the Lord. Praise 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 the Lord. Hallelujah. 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 हरकान जेसो, पगलाप जेसो, महिमा जेसो, स्तुति जेसो, वंदन जेसो, आराधन जेसो. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. बाबा भयणीनो, इस्रायल परजात इजिप्तांतली भायर सरली आनी ह्या वेळार तांणी सुशेगाद आपूण ह्या गांवांत आमी सुटल्या म्हूण चिंतलें. पूण थोड्याच वेळान फारावेरान मन बदलिलें आनी फारावो राय आपलें सैन घेवन तांच्या फाटल्यान आयलो. तांकां परत इजिप्ताक फाटीं व्हरच्या खातीर सगळे कालबुलयताले, पियेले, थोडे बोबाट मारूंक लागले, मुयच्या लागीं झगडें करूंक लागले. कित्याक हांगासर तुवें आमकां हाडलें, आमी तेंच आसते नावंगी. कित्याक तांणी चिंतलें आमी आनी सगळे मरतले हांव. पूण देवान तांकां राखलें. मुयजेन ताका म्हणलें, सोंसणीकाय घेया, देवाची अजापां तुमी पळयतल्यात, अद्भुतां पळयतल्यात तुमी सृश्टीकर्ताची. आनी देव तांकां राखता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव-भयणींनो, ह्या दिसांनी एका वयर एक नैसर्गीक घडीत अवघडां घडोवन आसात. आमी पळयता पोर वायनाडान कितें जालें, कितलो लोक 3 गुडे कोसळ्ळे, लोक राती न्हिदोन आशिल्लो, कोणाक कितें गुत्त नासलें. एका आसताने 3 गुडे कोसळ्ळे, घरां त्या गुड्यां पोंदा पोंदा पडलीं, वाळोवन गेलीं, कितल्या जाणांचे जीव गेले आनी कितलीं मोडीं आजुनूय थंयसर मेळोन आसात. आनी हेंच आमी पळयता परस शिरूरान जाल्लें घडीत, कितले थंयसर एक गुडो कोसळ्ळो आनी कितले सुमार 30 जाण लागीं थंयसर त्या गुड्या पोंदा मरण पावले. कालच्या दिसा हिमाचल प्रदेशांत एकाच फावटी क्लावड बर्स्ट जालें आनी आयिल्ल्या पावसाक आनेकट तुटोवन गेले आनी लोक थंयसर त्या वाळ्याक लोक घरां वळोवन गेलीं, व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां पडलीं एकाच घडये. असली नैसर्गीक अनावतां ह्या दिसांनी सगळ्यांनी घडोवन आसात. कितल्या कडेन our भरून आयलां, कितलेशे जीव व्यतेस्त आसात, कितलेशीं घरां नाश जातात, कितलोसो लोक आज निर्गतीक जाला, घरानांत आपली मनशां नात आनी खंगाल जावन गेला लोक. देवान म्हाका आनी तुमकां शाबीत दवरला. ह्या दिसांनी कितलो पावस येता, हर एक दीस म्हणल्यार बरी पावस वता आनी असल्या परिस्थितींत आमकां एकत्रचें बेवप जाता. बाबा भयणीनो, देवाची काकूट मागया. आयच्या आराधना वेळार कशें इस्रायल परजेन देवा कडेन मागलें, मोयजेन दोनी हात उबारले आनी ते दोनी हात उबारून देवा कडेन मागलें तेन्ना देवान ताका राखलें. तांबड्या दर्यांतल्यान वाट जाली आनी इस्रायलाच्या सैनिकांक तांबडो दर्यो उतरूंक जालें ना, ते त्या दर्यांत पडून मेले. देवान ताका राखलें. आमी मागया सगळ्या कश्टांच्या लोकां खातीर, वायनाडांतल्या लोकां खातीर, हिमाचल प्रदेशाच्या लोकां खातीर, उत्तराखंडांतल्या लोकां खातीर, दिल्लींत आवरावरवींत कितल्या नवता घडल्यान त्या लोकां खातीर, आमच्या गांवांतल्या लोकां खातीर आनी दैत्य कडेन आमच्या भारतांत कितलेशे कडेन ह्या आवरा वरवीं नश्ट जाला. कश्ट तेच आसात आनी वयल्या वयर लोक कश्टान सांपडून आसा. आज आयचें आराधन तांचे खातीर आमी भेटोवन दिवया. आज आमी इतलीं जाणां आमी हात उबारून देवा कडेन मागता आसतना देव तांची काकूट करतलो. ह्या नैसर्गीक अनाहुतांतले देव राखतलो. हो भरवंसो आमी दवरया आनी काळजान तावन प्रमाणीक तरान आमी आमची मागणी देवाक भेटोवया, देवाक उलो मारया. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. सकाळी आमी दिंबेर पडया, उंड्या रुपार जेजूक आमचे मदें आपोवया. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. पयसुया आमचो तूं सुमी, कोणी सोडल्यार आमचो तूं हात सोडिनाय. सगळ्यो वाटो आमच्या वांट्याक बंद जाल्यार तूं आमची वाट जावन आमकां बचाव करताय. जिवितांत आमी काळोखाच्या भुयारान सांपडल्यार तूं आमकां उजवाड जावन बचाव करताय. ह्या संवसारांत आमी सगळो भरवसो ओगडायल्यार जिवितांत आमकां वाटच ना म्हूण आमी कंगाल जाल्यार सोम्या तूं आमकां जिविताचो भरवसो जावन आसाय. आमी सगळे नासावन गेल्या आनी वाटच ना म्हूण चिंतल्या घडये सोम्या तूं आमच्या वांट्याक जिविताची वाट जावन येताय. आमच्या जिवितांत सोम्या खुणसो आमकां ना जाल्यार हांव तुमचे सगळे आसा, अखेर पर्यंत आसा. हो भरवसो तुवें आमकां दिलाय सोम्या. आमचो तूं हात धरताय, कश्टांत आमचे सांगत रावताय, दुकांत आसतना आमकां बुजयताय, आमचीं दुकां पुसताय, बेल्या वेळार आमकां धैर्य दिताय. निराशेन भरवसो दिताय. आमी पडुल्ल्या वेळार आदन उठयताय. आमी सुकून पडल्या वेळार आमकां बक्षिताय. अस्क जाल्ल्या वेळार तुज्या खुरपेन आमकां भरताय. पिड्यान पडल्या वेळार भलायकी दिताय. आमच्या जिवितांत तुमया वाट आसनातले वेळी आमकां तूं वाट उक्ती करताय. तुजेर आमी पातयेता जेजू. कश्टांतल्या लोकांक आज तुका भेटयता जेजू. ह्या दिसांनी नैसर्गीक अवघडांनी दुरांतांनी कितलो लोक कश्ट आमच्या भारतांत संवसारांत. सोम्या असल्या लोकांक तुज्या पांय तणी भेटयता. त्या लोकांचे कश्ट तुका भेटयता. त्या लोकांची दूख तुका भेटयता. त्या लोकांचो आकांत आनी बेंबिरांत तुका भेटयता. त्या लोकांची परिस्थिती तुका भेटयता जेजू. आमी जाणाव तुवें मात्र आमकां बचाव करयेत. तुवें मात्र आमकां बचाव करयेत. सोम्या जेजू अखंड भावार्थ आमी तुजेर दवरता. आमचो रचणार, आमचो सडवणदार, आमकां बाचावी दिवचो देव तो म्हूण आमी सत मानता. आमी तुका आराधन करता. ನಾನು ನಿದ್ರೆಯ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ನಿದ್ರೆಯ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸು ನೀವು ಯೇಸುವೇ. ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸು ನೀವು ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. Hallelujah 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 hallelujah. Hallelujah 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 hallelujah. ಆರಾಧನೆ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನಿನ್ನ ವಿಶ್ವಾಸಿಸುವ ದೇವರೇ, ಓ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷಣಿಸುವ ದೇವರೇ. Hallelujah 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 hallelujah. बशा बाबा भयणीनो, एक बडी वर आमकां आमी सुम्याक समर्पण दिवया. इकडे बर आमी सगळीं ह्या दिसांनी घडिल्लीं घडितां तुमी पेपरांनी वाचल्यांत, टिवीर पळयल्यांत, वॉट्सएप व्हिडियो पळयल्यात. हर एक घडीत तुमच्या मोती काडा. खंयसर कितें घडलें, कितलो लोक कश्टांत आसा, कितलो लोक मरण पावलो, कितलो लोक वळवळटा, कितलो लोक निर्गतीक जाला. हर एक घडितां त्या कुटुंबाचें दूख, त्या कुटुंबांत तांचीं भोगणां, तांच्या कुटुंबांतलें निराशपण, त्या कुटुंबांतली सरवणी आनी थंयसरची परिस्थिती सगळी नोती काडा जेजूक भेटया, जेजूक भेटया. आमी सकट सांगाता म्हणून मागया. देवान आमकां दिल्ली अपुर्बाची प्रकृती आज मनशान जियोवच्या खातीर देवान सोबीत सुंदर संवसार रचल्लो. आज हांव सकाळीं ब्रेकफास्ट करता आसतना म्हजें मोबायल ऑन करता आसतना एक विडियो आयलो, हांवें पळयलो आनी तो विडियो जावन आशिल्लो वायनाडचो. ते वायनाडची घडीत घडच्या आदली ती प्रकृतीची सोबाई, ते सोबीत गुडे, तांतली आसली पाचवी सोबाई, तातूंत वळची ती व्हाळां आनी थंयसरची सुंदर दृश्यां ही सगळीं तातूंत पिंजरायिल्लीं. अपुर्बायचो जागो. कितलो लोक थंयसर पिकनिकाक वताले, कितलो लोक थंयसर वचून त्या दीस रावताले, त्या पृथ्वेची सोबाय बघताले. पूण कितें घडलें, एकाच घडयेन हें सगळें पैंच जालें. भावा भयणीनो, कित्याक कारण जावयेत? देवान सोबीत सुंदर संवसार नासलो, पूण स्वार्थी मनशांनी, स्वार्थी मनशांनी आपल्या बरेपणा खातीर गुडे दोंगर कोंडूंक सुरू केले, ते पोखरूंक सुरू केले, तांतले रूख कातरले, सबायनीची पृथ्वी विकार केली, कॉन्क्रिटाची बिल्डिंगां बांदली, पर्वताचे बळ गेले, पर्वत हालोवंक लागले. पावस पडच्या आदीं पावस येवना गी, इतलीं वर्सां हे गुडे रावोंक नात की आतां कित्याक सगळ्यांनी गुडे कोसळटात. अभिवृद्धी प्रगती म्हणून मनशान करची अवांतरां, मनशान ह्या प्रकृतीचे करचे विकळाप आज जाल्यार कारण जाल्यात. देवाक आमी दुर्साद दैती म्हणटा, हांव देवाकय कळना गी हें, देवाक कळटा मनशान केल्ल्याक देवान कितें करूं जाता. देव सांगता मनशा, हांवें रचली प्रकृती, विकार करूंक वचनाका, नाश करूंक वचनाका. हे प्रकृती म्हज्या हातांनी सोबीत करून रचल्ली, तांतली जिवी नाश करिनाका, आसले रोग नाश करिनाका, कातर नाका. पूण मनीस आयकना. मनशाक जाय पयशे, मनशाक जाय ग्रेस्तकाय, मनशाक जाय चार दिसांची कितें म्हणटा सूख. देवाचें उतर आयकना मनीस आनी त्या देखून अशें घडटा. देव कितें करतलो? बाबा भयणी, आज असलें घडटा आसतना आमी सगळ्यांनी जागे जाय जाय. ह्या प्रकृतींत आमची कितें कर्तव्य कर्तृत्वां करूंक आसात, आमी कितें कायद्या प्रमाणे ह्या प्रकृतीचो पोस करूंक आसा हाचे विशयांत आमी चिंती जाय. ही प्रकृती कशी रक्षण करची हाचे विशयांत चिंती जाय. आज आमी संवसारान जियेचे जाल्यार देवान दिल्लो संवसार आमी पयलें सांबाळी जाय. म्हाका रावंक दिल्लें अपुर्वेचें गरज हांव कोणतें हांव कोंडूंक सुरू करीन जाल्यार, ताका उंटीक बुराक करूं जाल्यार तें पाग तें घर पडना रावता गी, पडटलें पडटलें. देखून आमी देवाक तें आमचें कर्तव्य करया. पयल्या सुवातेर देवाक आमी अर्घां दिवया. ह्या देवान हर एक ब्रसलें, ह्या देवान आमकां हर एक सांबाळ्ळें. कश्टांत आमचो देव राखता, पोसता, आमकां सांबाळून व्हरता. त्या देवाक आमी सगळी एक घडी भर अर्घां दिवया, ताची स्तुती करया आनी ताका आमी उगोळचया. आमची जवाब अर्घांनी होगळाप तुका सर्वेस्परा. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुवें तुज्या हातांनी अपुरबायेचो सुंदर संवसार रचलोय. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, मनशाक रचून सुंदर बागेंत तुवें ताका जियोंक फावो केलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुज्या इस्रायल परजेन पाशार जावन वच अशें तांबडो दर्यो तुवें दोन भाग केलोय. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, भुकेल्ल्या परजेक तुवें मानाचें खाण दिवन पोसलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तानेल्ल्या तुज्या इस्रायल परजेक खडपांतलें उदक तुवें पिवंक दिलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुजेर विरोध केल्ल्या लोकांक विकाळ सर्पांनी सापता आसतना पितुळच्या सर्पाचे दिश्ट घालिशें करून तांकां बचाव केली. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुज्या अजापी सत्यान बालामाच्या खात्याचें तोंड तुवें उक्तें केलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, जॉर्दान न्हंयचें उदक राती भशेन उठून राव अशें तुवें केलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुत्तुरेच्या नादाक जेरिकोचें पागोर कोसलाशें तुवें केलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, जोशुआच्या उतराक सूर्य आनी चंद्र तटस्थ राव अशें तुवें केलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, एलियाच्या उतराक लागून दुकळाच्या दिसांनी मोडक्यांतलें पीठ आनी बोरणेंतलें तेल मुगदानांतले बरी तुवें केलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, विधवीच्या मेल्ल्या पुताचो जीव एलिया प्रवादी मारिपा तुवें पाटी दिलोय. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, एलिया प्रवादीचे मागणें तुवें आयकलें आनी आकाशांतल्यान उजो धाडून होम बली लासली. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, एलियान आपलो दोगलो उदकाक मारता आसतना जॉर्दान न्हंयचें उदक तुवें दोन वांटे केले. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, एलियाक तुवें सुली वाऱ्या मदें उज्याच्या रथाचेर अद्भुत रितीन तुवें सर्गार व्हेलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, एलिशान सुके धरणीर चलाशें जॉर्दान न्हंयचें उदक तुवें एवशेन तेवशेन फासलायलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, जेरिकोचें उदक तुवें आशीर्वसिलें आनी थंयसर तुवें इटाळ तुवें तें केलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, एलिशाच्या उतरांनी सुक्या एदोमांत उदक तुवें बरेंशें केलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, शुनेमाच्या विधवीचें तेल तुवें आशीर्वसिलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, शुनेमाच्या स्त्रियेच्या पुता मेल्ल्यान तो तुवें जिवंत उठयलोय. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुज्या उतरा प्रमाणे एलिशान 100 जाणां वाडून सडीत उरलेलें एकठांय करिशें केलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, सिरियाच्या नामान कोणाच्या पिडेंतलो तुवें गूण केलोय. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, लोंकडाच्या कुराडीचो फाळ उदकांत उपेसो तुवें केलोय. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुवें एलिशाक सिरियाच्या रायांत आनी ताच्या घोड्या आनी उज्याच्या रातांत तुवें राखलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुवें पायरेचे पावंडे आनी तशेंच पावलां पाटी करून एजेक्याचे दीस लांबयले. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुवें तुज्या उज्याच्या तुज्या भुरग्यांक शाद्रक मेशक आनी अबेदनेगांक उज्याच्या आगठ्यांतलें राखलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुवें दानियेलीक सिंहाच्या दोलींतलें तुवें वाटयलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, जोना प्रवादीक मासलेच्या पोटांतलें तुवें राखलें. अर्गांनी होगडाप तुका सर्वेस्परा. सक्कड आमी एक कडीभर देवाची स्तुती करया. इतलें करतलो देव आज हांव आनी तुमी मागता जाल्यार, हांव आनी तुमी ताजेर विश्वास दवरता जाल्यार खंडीत जावन असली अजापां देव करतलो. ह्या पृथ्वेंत आमकां तो राखतलो आनी सांबाळटलो. खस्तांव येनवरांत आमचे सुवें देव रावतलो. त्या देवाची आमी सक्कड सांगता म्हणून स्तुती करया. जेजू पोदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वदा. जेजू पदवीदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वदा. दर्यो गाजतो सूर्याला सोता तारा राणी ताची महिमा. दर्यो गाजतो सूर्याला सोता तारा राणी ताची महिमा. Alleluia, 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 alleluia. ध्यानाने मागण्यार मानाने गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. आनी ध्यानाने मागण्यार मानाने गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता धैर्याने कृपा तो वदक्षिता. जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता धैर्याने कृपा तो वदक्षिता. पातकाच्या कोणाक उडून आसलेल्या आत्म्याक तुज्या दोन तो नितळ करता. पातकाच्या कोणाक उडून आसलेल्या आत्म्याक तुज्या दोन तो नितळ करता. Alleluia, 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 alleluia. ध्यानाने मागण्यान मानाने गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. आनी ध्यानाने मागण्यान मानाने गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. Alleluia, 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 alleluia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 इगडी बोर आमी उबी रावया, देवाचें उतर आमी आयकुया. देव अद्भुतां करता. देव आपणाक आपणाचेर विश्वास दवरता आनी राखून व्हरता. तें पोरण्या सोल्यांतलें घडीत आमी एक बोर आयकुया. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 14 वाक्य दातावनो. परावो लागीं पावलो तेन्ना इस्रायलितांनी आपली दिश्ट उबारली आनी अचानक इजिप्तकार तांच्या फाटल्यान येतले तें पळोवन तें तांणी पळयलें. तीं भियान तरतरलीं आनी मोयसेक तांणी बोब मारली. तांणी मोयसेक म्हणलें, इजिप्तान फोंड नात म्हूण तुवें आमकां ह्या अरण्यांत मोरोंक काडलाय? आमकां इजिप्तान ती भायर रडून आमकां कितें बरें तुवें केलां? आमकां आमचेंतल्याक सोड, आमी इजिप्तकारांची सेवा करतले हांव. अशें आमी इजिप्तांत आसतना तुका सांगूंक ना वे? आमी ह्या अरण्यांत मरच्या बदलाक इजिप्तकारांची सेवा केल्ली जाल्यार चड बरें आसलें. मोयजेन तांकां जाप दिली, भियेनाकात, थीर रावा. सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पोर तुमच्या खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. सर्वेस्परान मोयजेक म्हणलें, तूं म्हाका कित्याक भोग मारताय? इस्रायलितांक पयन फुडें व्हरूंक सांग. तुजी बेतकाठी उबार, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे दोन वांटे कर. अशें इस्रायलितां दर्याच्या सुके धरणी वयल्यान चलतलीं. मोयजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सर्वेस्परान सगळी रात एक वारें वादळ धरलें. अशें ताणें दर्यो सुकयलो, उदक दोन वांटे जालें. इस्रायल परजा सुके धरणी वयल्यान दर्यांत भितर सरली आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वण्टी बरी उबें रावलें. इजिप्तकार तांची पाट धरून आयले आनी परब्याचे सर घोडे रथ सवार दर्यांत भितर सरले. तांकां फुडें वचूंक कश्ट मारले. देवाचें उतर हे देवाचें उपकार. एक घडी भर बसया. मोगाच्या भावा भयणीनो, एक ल्हानसो नियाळ करया. मनशांची एक संवय म्हजी आनी तुजी जावयेत. आमी कश्ट येतना कोणाक दुरसोवचें? कोणाक दुरसोवचें? पयलें देवाक. थोड्यांनी म्हणचें देवाक समजना गे, देवाक दोळे नात गे, देव इतल्या कितलो काटोर, देव मनशांक कित्याक कश्ट सोसूंक सोडटा, ताका आमचे कश्ट कळनात गे. मस्त फावटी अशेंच उलयता, देवा विशीं उलयता आनी इल्लें उणें म्हटल्यार आनी हेरां विशयांत उलयता. ताणें अशें केल्लें आनी अशें केल्लें, ताणें म्हजें जिवन पाड केलें, ताणें म्हाका अशें केलें. आमी हेरां विशयांत उलयता, आमचे विशयांत उलयता गी. हांवें कितें केलां म्हणलें आमी उलयता गी, सदावत ना. आमी पुरा 100% करेक्ट आसा. आमी पुरा सर्गा वयलीं सांतां देंवन आयिल्लीं. आमकां सुकूत करूंक वतना आमी इनसंट बरीं. आमी आमी केल्लें सगळें सारकें, पुरा कितें सुकणें देवान आनी हेरांनी. आनी हांव हांगासर यंत पळयता ह्या इस्रायल परजेक कश्टांचें कश्टांचें आसलें पळोवन देव तांकां भितभीर म्हत्वान भायर हाडटा इजिप्तांतली. जळच्या बल्या लागीं मोयजे कडेन वचून सांगता, मोयजे त्या लोकांचे कश्ट आयकल्यात, तांची बोब हांवें आयकल्या, ह्या लोकांक थंय जावन भायर हाडीचे, देखून तुका हांव थंयसर धाडटा. देवाक मनशाचे कश्ट समजतात, देवाक मनशाचो ताळो आयकता, देव आपल्या दोळ्यांनी आमचे कश्ट पळयता, देवाचें काळीज मोवाळटा, तें दारूण न्ही. इजिप्तांतलें सगळें देव पळयतालो कितें घडटा थंयसर, आनी तो देव वगो रावना. देव आपूण मोयजेक विसता आनी थंयसर धाडटा. पूण इस्रायल परजा कितली कश्ट नासली इजिप्तान, कितले मार खाताले, गुलामपणान जियेताले, स्वतंत्र नातिल्ले, इतल्या कश्टां मदले देवान तांकां भायर हाडलें. जाल्यार तांचे दोळे उक्ते जाले ना. तांबड्या दर्या लागीं म्हणसर देवान तांकां काडलें आनी त्या तांबड्या दर्यांत थंयसर येतना फाटल्यान फारो राय तांची पाट जेन्ना इल्लो पळोवन ते सगळे खलबले जाले, भियेले. आनी जालें, आनी जालें आमचें. राय आयलो, फारो राय, आनी आमकां पुरो नाश करता. मुयजे ते पुरपुरतात, कित्याक आमकां हाडलें हांगा? आमी थंयत आसते ना गी, थंयत बरें कर रावते ना गी, हे जिवितांची सेवा कर रावते ना गी, पुरा कारण येतात. हे दोळमचेर बारी बरें आहलें, आमचो देव इस्रायल देव, आमचो देव बचत सोडवणदार, आमचो देव राखता, आमचो देव बरो, सक्कट जालें. आतां फाटल्यान फारो राय येता आसतना, कश्ट येता आसतना आमचो देव तस आमच्या देवान आसलो आनी तुवें आमकां अशें केलें. त्या देवाचेर पतीनी ना. बाबा भयणीनो, मनशांचो स्वभाव हो. आमी बरें आसतना सक्कड आमी देवाक आमी बरें म्हणटा, देवाक अर्सिता. कश्ट येता आसतना आमी देवाक दुर्सता. ह्या कोण देवाच्या नांवान कितें करता ताका आमी दुर्सता. देवाचेर पातयेनी उणी जाता. सक्कड त्या वेळार आमकां सूख दिसची कोणाची? देवाची. म्हजो भावार्थ उणो जाला म्हूण आमी कोण्णी सांगना. म्हजो भावार्थ तसकच जाला, म्हजे ती देवाचेर पातयेनी ना, म्हाका देवाचेर मोग ना, कोण्णी सांगना. आमी दुर्सोने मात देवाक. ताणें आमकां अर्द्यार गुमटी कातरली, ताणें आमकां अर्द्यार सोडलो. हे इस्रायल परतो हांगासर करता. देखून आमी पयलें बाबा भयणीनो, आमच्या भारतान घट जायचें पयलें पयलें आमकां दुर्सोंक सुरू करचें. आमी खंयचेय संगती जाता आसतना सूख जावची आमचें न्ही. म्हज्या उण्या भारता उर्मी पळय हांगासर देव तांकां सोण घालिना. देव मुखार पळयता आमी. देव कितें म्हणटा? मुयजेक मुयजे म्हणटा तांकां, मुयजे भियेनाकात, भियेनाकात, थीर रावा, थीर रावा भोंवतान, दंडळ नाकात. इल्ले कश्ट येयल्ले आसतना दंडळचे ना, घट्ट रावा. कश्ट येतात, कश्ट येतात म्हणून आमी भिवचे न्ही, दंडळचे न्ही, खंग जावचें न्ही, घट्ट रावा. सोसूंक जायचें आमकां, इल्ली सोंसणीकाय जायचे, कश्ट सोसूंक काडचे, धैर्य जायचे. हेट्टा आमी भिवचें न्ही, भियाचे पुक्का जावचें न्ही. आमी आमी झुजारी, आमकां आमच्या सांगता देव आसा म्हणलें धैर्य आसाचें. भियेनाकात, थीर रावा. कित्याक? कित्याक तुमकां सोडोवचे खातीर देव कितें करतलो म्हण तें देखतल्यात. पळया, इल्लें सोंसणीकायेन रावा, देव तुमचे खातीर कितें करता. एक घडयेचे कश्ट सगळ्यांक येतात, एक घडयेचे कश्ट सगळ्यांक म्हाका येता, तुमकां येता. एक घडयेची पिडा म्हाका येता, तुमकां येता. एका घडयेचो नश्ट सलवणी म्हाका येता, तुमकां येता. आमी धैर्यान रावचें, भिवचें न्ही, भिवचें न्ही, थीर रावा. कित्याक सर्वेस्पोर तुमच्या खातीर कितें करतलो म्हूण देखतल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो. तो खुद्द झुजता, पळोवन रावा तुमी. आनी देव मोयजेक सांगता, मोयजे तुजी बेतकाठी उबार, तुजो हात विस्तारून दर्याचेर धर आनी दोन वांटे कर. इस्रायलां दर्या मदें ते दर्या मदें सुके दर्या वयल्यान सोलून वेतली. आनी मोयजे आपली बेतकाठी उबारता. बेतकाठी उबारता मात्र न्ही, देवा लागीं मागता. बेतकाठी उबारचें जावन आसा एक संकेत मागणें आसो, देवाचेर तो विश्वास दवरून मागता. दोनी हात देवाक उबारता आनी ह्या वेळार आमी पळयता अशाप करता. उदेंत तो वारें वादळ येता आनी उदक दुदाक दोन वांटे जाता. दर्यांतल्यान मदल्यान वाट जाता. कितें पळय अजाप देवाक कितें आसात, देवाक कांय आसात न्ही भाव भयणीनो. आमच्या जिवितांत वारें वादळ येत आसता. देव आमकां जीव वाट करून दिता. जीव देव आमकां जीव वाट करून दिता. आमी आमी कितें करचें, आमी कितें करचें, आमचे हात उबारीचे, आमी देवा कडेन मागचे, आमी देवा कडेन बाबार्थ दवरीचे, आमी देवाचेर विश्वास दवरचे. I trust you Lord, I believe you, I trust you, I have faith in you. देवाचेर विश्वास घट्ट दंडळचे न्ही, हात सकयल घालनाकात. आनी कितें आमी पळयता मुखार मोयजेचे हात आमी पळयता थोडी पटी वळटाना सकयल येताना आनी आमी आनी कडेन पळयता झुजताना थंयसर आनी एका गडितांत मोयजे हात दोन मागतालो, ताजे हात सकला येताना दुस्मान जिखताले. पूण देखून कितें केलें तांणी फातर दवरून देगेन मोयजेचे हात उबारून धरले आनी इस्रायल परत तेवन जाली. मागणें मागणें बावडताचें मागणें, विश्वासाचें मागणें, पातयेनेचें मागणें दर तर म्हजें तें आसा. देवाचे हात म्हजे हात उबारून सुदरता. कश्ट येवन दीत, पिडा येवन दीत, आनवरां येवन दीत, बेदर येवन दी, जिवितां सलवण येवन दी, नश्ट जावन दी, असलें पुरा वचून दी, खाली जावन दी, म्हजो देव म्हाका सोण घालचो ना. जोब पत्रेर ताणें सोण घालें ना, विश्वास दवरलो ताणें. भाव भयणीनो देवाचेर विश्वास दवरया, देवाचेर विश्वास दवरया. कोणूय आमचो भावार्थ दंडोळचो नाका. मुस्तुदां आमी भावार्थान दंडळटा. मागणें आमकां तिरासणेन सांबाळूंक देव आज उलो दिता. आमी धैर्यान देवाचेर पातयेवया. देव आमचे खातीर झुजता, देव आमचे खातीर झुजता. ह्या देवा कितें ते इस्रायल परचेक उदकांतल्यान वाट करून दिली. इस्रायल परत ताणें सरली आनी ते बचाव जाले. आज आमी त्या देवा कडेन विश्वास दवर मागया. एक घडीभर आमी आमचे दोळे धांपया. एक घडीभर आमी सक्कड कश्ट तेलांची दृश्यां मुतीन तडया. आमी देवाचेर पुरतो विश्वास दवरया. स्वामी सांग्या सोम्या आमी तुजेर विश्वास दवरता. आमी तुका आमचे जिवीत समर्पिता. एक घडीभर सक्कड कश्ट त्या लोकांक जेजूक भेटून दिवया, समर्पून दिवया. हर एकल्याचे कश्ट प्रत्येक रितीन आमच्या भारतांत सगळ्या कश्टांच्या लोकांक आवरा वरवीं, नैसर्गीक दुरांता वरवीं, गुडे कश्ट न्हू ह्या दिसांनी पावसान कितें आवरान नश्ट जाला. ह्या आवरा वरवीं सगळें कृशी केल्ली नाश जाल्या, कांयच ना. फाल्यांचें कितें म्हणलें कंत असल्या कश्टांतल्या लोकांक जेजूक समर्प्या. आमचे सगळ्यांचे समी ते कश्ट सांगता घालून गिता रुपार आमी सगळे देवाक आमी समर्पण करया. देवाक उपसून दिवया. सगळ्या लोकांचे कश्ट जेजूच्या हातान दिवया आनी आमी म्हयशे बरी आमी मागया ह्या घडये. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुझे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुझे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुझे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुझे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या मुझे थंय. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे संगी सोम्या हांव चलता. तुजे थंय मोगान जियेता, तुजे थंय मोगान जियेता तुजो मोग सोम्या नियाळता मोग सोम्या नियाळता तुजी काकुळता वाशेता तुजी काकुळता वाशेता विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय तुजे वीण ना कोण म्हाका आसरो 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 तुजे वीण नाका म्हाका दुसरो तुजे वीण नाका म्हाका दुसरो विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वासान सुम्या कडेन मागया देवाचें उतर आमकां बळ दिता. विणापशें ग्रंथ अध्याय 3 वाक्य 22 आमकां सांगता पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत दोंगोर आलोंक लागतीत पूण म्हजो विश्वासी मोग की तुका केदींच सांडचो ना म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगोर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विश्वास मोग केदींच तुका सांडचो ना म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सोम्यान जेजू म्हणजे सांगता म्हणा सोम्यान जेजू तुजो मोग शाश्वत सोम्यान जेजू तुवें सुमणाय पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत दोंगोरो हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. सोम्यान जेजू ह्या दिसांनी पर्वत जायते कोसळ्ळे जायते कडे दोंगर हालोवंक लागल्यात लोक कश्टोन आसा. सोम्यान जेजू ह्या जाग्यांनी कश्टोच्या लोकांक अवघडाक सांपडल्यांक वाळोन गेल्ल्यांक मातये पोंदा पुरवोन गेल्ल्यांक घरां होगडायल्ल्यांक आस्त उगडायल्ल्यांक आपल्या मनशांक उगडायल्ल्यांक भुरग्यां बाळांक उगडायल्ल्यांक दुकां वळयतल्यांक कश्ट दिल्यांक निर्गतीक जाल्ल्यांक सोम्यान जेजू तुका भेटयता तुका समर्पिता तांची दुकां पोसो तांकां तूं पाव तांकां बचाव कर मरण पावल्ल्यांक सस्तीक जिवीत दी. सोम्यान जेजू तांची दुकां पोसो कश्ट आसतल्या तांकां कुमकेचो हात लाबो दी. सोम्यान जेजू तांकां तुजो मोग पाव कर तांचो भावार्थ घट कर. अर्गां तुका सोम्यान जेजू गुलाब तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान जेजू. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवाचें उतर सांगता किर्तनगराच्या उतरांनी आकांताच्या दिसा 50वें कीर्तन 15वें वाक्य आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव निवारतलो, तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. आकांताच्या दिसा तूं म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. अर्गां तुका सुम्यान जेजू, ओगलाप तुका सुम्यान जेजू, महिमा तुका सुम्यान जेजू, आराधन तुका सुम्यान जेजू, वंदन तुका सुम्यान जेजू, सुम्यान जेजू. तुवें आमकां सांगलाय आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. सोम्यान जेजू, ह्या दिसांनी ह्या पावसा वरवीं अतिरेक जाल्ल्या ह्या पावसा वरवीं सोम्यान जेजू कश्ट दिल्या लोकांक तुका भेटयता, रयतांक तुका भेटयता, रशिकांक तुका भेटयता, दैत्य कडेन न्हंयच्या देगांनी आसल्या पर्वताच्या मुळांनी आशिल्ल्या लोकांक तुका भेटयता. आकांताच्यो घडयो हे करसून आसात, खंयच्या घडये our येत, खंयच्या घडये गुडे कोसळटीत, खंयच्या घडये आमचें घर पडून वसात, खंयच्या घडये आमी निर्गतीक जायना, खंयच्या घडये आमचे बेळे नाश जायत, असल्या खंतींत बेजारांत भियांत आकांतांत तश्या आमच्या बाबा भयणींक सोम्यान जेजू तुका समर्पिता. सोम्यान जेजू तांकां तूं राख. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार म्हणून तुवेंच सांगलाय. ह्या लोकां खातीर आमी उलो मारता, तुजो आदार मागता, तुजी सहाय मागता, तुजी बेसां मागता, तुजी अजापांची सकत मागता, तुज्या आमलीक रक्त अभिषेक मागता. ह्या लोकांक बचाव कर सोम्यान जेजू, तांकां राखून व्हर, तांचे कश्ट निवार, तांची खंदराय पयस कर. अर्गां तुका सुम्यान जेजू, ओगलाप तुका सुम्यान जेजू, महिमा तुका सुम्यान जेजू, आराधन तुका सुम्यान जेजू, जय जय तुका सुम्यान जेजू. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. देवाचें उतर सांगता इजाया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवें आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां, म्हज्या जैत्य तुज्या हातान हांव तुका सांबाळटां. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां तुका सुम्यान जेजू, ओगलाप तुका सुम्यान जेजू, जय जय तुका सुम्यान जेजू, आराधन तुका सुम्यान जेजू, सुम्यान जेजू. तुवें म्हळाय भिये नाका, भिये नाका कित्याक हांव तुजो देव, तुजे सवें आसा, हांव तुजो देव, तुजे सवें आसा. घाबर नाका, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां, म्हज्या जैत्यवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां, हांव तुका मजत दितां, हांव तुका घटाय दितां, म्हज्या उजव्या हातान तुका सांबाळटां. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. सुम्यान जेजू, ह्या दिसांनी ह्या पावसा वरवीं आमी जैती धना भियांत आसाव, आकांतांत आसाव, आमकां दैत्य बोटी आमचो बाबार्थ दंडळटा. ह्या पावसाक लागून दैत्य धना पिडेस्त जाल्यांत, दैत्य धना कश्टांत आसात, दैत्यांक आमकां वावर करूंक जायना, दैत्य हात पांय बांदले बरी जातात, दैत्य बोटी पिडेक वळख जाता, दैत्य कडेन अवघडां घडटात. सोम्यान जेजू असल्या कश्ट कश्टांत आमचे संगत राव. तुवेंच म्हळां हांव तुमचो देव, हांव तुमचे समें आसा, हांव तुमकां घटाय दिता, हांव तुमकां धैर्य दिता, हांव तुमकां बळ दिता, म्हज्या उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा. सोम्या जेजू तुजो उजवो हात आमचेर आसूं दी, तुजो उजवो हात आमचेर आसूं दी. आमच्या पिरगजेंतल्या सक्कट लोकांचेर, आमच्या पिरगजेंतल्या सक्कट पिडेस्तांचेर, सगळ्या पवित्र सभेंत सगळ्या लोकांचेर, ह्या आराधनांत भाग्यतल्यांचेर, तुजे लागीं विश्वास दवरून मागतल्यांचेर सोम्या जेजू तुजो हात आसूं दी. तुज्या हाताच्या बळान तांकां राख, तुज्या आमलीक रक्तान अभिषेक कर जेजू. आमचे बेपयस कर, आमचो भावार्थ घट कर, आमी तुजेर पातयेवन धैर्यान जियोवंक कर. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. दैत्यांनी हांगासर ते सामां आमकां दिल्यांत, हीं ते सामां आमी भेटोवन दिवया. देवाच्या उतराच्या बळान हीं सर ते सामां फळादीक जावन दीत. हाचे सांगता तुमची ते सामां मेळया. हरी एकल्याचे आमचे कश्ट, आमचे इरादे आमी जेजू भेटोवन दिवया. एकल्यान एका बाबा कडचें रीण काडून गेल्लें, आतां पाटी दिवंक आयकना. ताणें बरें मन करून रीण पाटी दिवच्याक मागतात. राजकुमार अधिकारी म्हणलो एक भाव दुबय आसा, ताका एक बरें काम मेळोवंक आनी थंयसर एक बरें घर मेळोवंक मागता. परगांवांत वावर करचे एका भावाक 3 म्हयने तावन काम करचे कडेन सांबाळ मेळोवंक ना, ताचो सांबाळ मेळोवंक ती मागतात. एका भयणीक निरंतर एलर्जी आसा, तवळ तवळ पिडेन पडटा, केदाळां शेड कोंकली कितलें वखद केलें गूण जावंक आयकना. ह्या पिडेंत जेजूनपणी आपूण गूण जावच्या खातीर मागतात. नॉर्बर्ट मनीस म्हणलो परत परत आमचे लागीं मिनती करता, किडनीच्या पिडेंतल्यान गूण जावच्या खातीर जेजून ताका आपोवच्या ताचे खातीर मागोवंक. एका भयणीची कोर्ट घेत सबार तेंप तावन चलता आनी मुखल्या पार्टीचो कोर्ती तावन कितलें अरेस्ट वॉरंट गेल्यार ताका तो सुकोवन काडून घेता, पर्यारी दिना. एकटी ही केस बऱ्या तरान आखेर जावच्या पसत मागता. गोंयच्या एका कुटुंबान ह्या दिसांनी वयल्या वयर कुटुंबान पिडा कश्ट येवनूच आसात. ह्या सगर कश्टान ते निवारच्या खातीर कश्टान तावन सुटका मागतात. एक भयण तिच्या लागशिल्ल्या एका मनशा तावन निरंतर दोशी भोगून आसा, मानसीक टेन्शन भोगून आसा. ह्या व्यक्तीक देवान उजवाड दिवच्या खातीर असलें टेन्शन दिना जावच्या खातीर. फेल्सी फेर्नांडीस म्हणल्यार एक भयण एडमीट जाल्या, रेडिएशन आनी किमोथेरपी दिवनूच आसात. ह्या भयणी खातीर मागोवंक तांणी विनंती केल्या. सुनील वास म्हणलो एक भाव पिड्येंतलो बेगीन बरो सामको कुटुंबाची मागतात, ताका बरी भलायकी म्हणून मागीर जेजून ताका आपडोवंक. उडपी ब्रह्मावर एक तरणाटो इश्ट वायट इश्ट गंदी तो भायर येवन बरें शिकोवन बऱ्या फुडाराक वचूंक वेचाक ताची आवय आनी तशी कुटुंबाची मागतात. एक भयण पडोवन पांय फ्रॅक्चर जावन घरांत आसा, कामाक वचूंकय जायना, बेगीनसो गोड जावन आपली भलायकी बरी जावच्या पासत मागोन आसा. एक भयण तिका जाल्लें सिस्ट बेगीन गूण जावच्या पासत मागता. एक भयणीचो कॅन्सराक वळख जाल्लो हात गूण जावं ह्या पिडेंतलें गूण जावच्या पासत ती मागता. एका भयणीची पुरूस बुधवारा बायपास सर्जरी जाली, ती बेगीन ह्या तांचो पूण गूण जावच्या खातीर कुटुंबाची मागतात. ब्रदर टी के जॉर्ज आनी तशेंच बेंगलोर रिन्युअल सेंटरांतलो ब्रदर जेम्स हे दोगी आस्पत्रेंत क्रिटिकल स्टेजीर म्हणले बरें आसात. आमी तांचे पासत मागूंक विनंती आयल्या, तांचे पासत मागया देवाचें काम करचें. दोगी ब्रदर बरें जावं दीत आनी बरे बाटी भायर येवन दीत, बेगीन आस्पत्रेंत ते भायर येवन दीत म्हूण आमी मागया. आज प्रत्येक तरान आज फाल्यां बोटी भायर सरता दर्या मासली बागोवंक. आमच्या सक्कड पिरगजेच्या बोट ओनर्सां पासून मागया, बोटीकारां पासून तशेंच हेर बोटीकारां पासून ती ह्या वर्सान पुणी तांकां बऱ्या तरान बरी मासली पागोवंक जावन नसतान ते भायर येवंक. फाटल्या वर्सान नुस्ताना बोट ओनर्सां जायतो नश्ट जाला कश्टांत पडल्यात सगळ्यांक देवान तांकां सुटका दिवचे खातीर ह्या वर्सा बऱ्यान तांच्या देवान आशिर्वाद घालचे खातीर वाऱ्या वादळांतल्यान तांकां राखच्या खातीर बोट ओनर्सां खातीर ताजेर वावुरच्या सर पागीं खातीर आमी सोम्या जेजू कडेन मागया. आमचे पासून दैवीक आमकां सोमत्या पासून मागूंक विनंती करता. आमचे जैत यात्रेक पयणां आसात ह्या यात्रेक पयणां सर बऱ्या तरेन जावचे खातीर कदीय विघ्न आडखळ येनासतना ती जावचे खातीर तशेंच तुमच्या संस्थेची कामां सर जावचे खातीर आमी प्रसार करची दैते आत्मीक कामां तशेंच आमची दैते टी व्ही टॉक्स इतलें सगळें बऱ्या तरेन जावचे पासत आमी मागण्याक विनंती करता. हे सर गरजो आमी भेटोवन दिवया. तशेंच आमकां कुमो करचें सर दानी पासत मागया आनी डिवायन टी व्ही सुमालाक आनी ताच्या ताच्या सर्व सिबंदी पासत मागया. हांगासर आमकां कुमो करच्या सर भाव भयणी पासत विडियोग्राफी संगीत म्हणजे सिंगींग तशेंच लालतार सोबयले धर्म हे हर एकल्या पासून आनी हांगासर कुमो करच्या भाव पासत हर एकल्या खातीर आमी मागया. तुमचे इरादे तुमी जेजू मुखार दवरात. आमी सक्कड ह्या घडये देवाचेर विश्वासून रावया. सर्वेस्पोर आमकां सर बरें करतलो आमकां सक्कडांतलो राखतलो. देवाचें उतर आमकां सांगता आमी हर एकल्यान आमी विश्वास दवरचे खातीर देवाचें उतर आमकां सांगता. इजाया किर्तनकार आमकां सांगता 120 आनी 1 वें किर्तन सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. तुज्या सर्वेस्पोर उजव्या तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका धांव करचो ना रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. दिंबी कदी आमी सक्कड हे मुतार म्हजे समें सक्कड म्हणा सक्कड म्हजें सांगता म्हणा सर्वेस्पोर तुजो राखणो सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका धांव करचो ना आनी रातचो संद्रेमो तुका त्रास दिवचो ना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका धांव करचो ना रातचो संद्रेमो तुका त्रास दिवचो ना. सोम्यान जेजो हांव तूं आमचो राखणो आमचे कश्ट आमची तेसावा आमचे इरादे सगळे तुका भेटयल्यात. आमचे लागीं मागूंक सांगल्या बाबा भयणीक तांचे कश्ट तांचे इरादे तुका समर्पिल्यात. सोम्यान जेजो तूं आमचो राखणो तूं आमकां सावळी दिताय तूं आमकां भलायकी दिताय तूं आमकां जैत दिताय तूं आमकां भावार्थ दिताय तूं आमच्या उजव्याक रावताय तूं आमच्या दाव्याक रावताय आमचे संगत रावताय. सूर्याच्या दाव्यांतले रातच्या संद्रेमाच्या त्या उजवाडांत आमकां तूं सांबाळटाय. सोम्यान जेजो आमी तुजेर पातयेता आमी तुजेर विश्वास दवरता आमी तुजेर सत मानता. आमकां बरें कर आमची पिडा गुण कर आमचे कश्ट निवार आमकां सलवणेन जैत दे आमकां धैर्य दे आमचो भावार्थ घट कर. हर तुका सोम्यान जेजो तुका सुम्यान जेतो महिमा तुका सुम्यान जेतो आराधना तुका सुम्यान जेतो. Hallelujah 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 hallelujah. जेतो जेतो जेदा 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 जेदा. Jesus, we trust you. Jesus, we trust you, Lord. We know that you are our protector, you are our Lord. Jesus, you protected, Lord. You bless us, you heal and touch. Let your power come and heal, Jesus. You are the God, you are the protector, you are the Redeemer, Jesus. Let your holy blood anoint each and every one who prays you. हर एकला तुझ्या अमलेक रक्तम अभिषेक कर जेजू आपण जेजू तुडकदे. Jesus, Jesus, we praise you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सुम्याचा आशीर्वाद घेऊया. देवडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पुर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ना सस्ना एकाच ताळ्यान अर्सिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा आमची सक्रामेंता घाल तुज्या कश्टांचो उडास तुमकां सोडला तुज्या आशिर्वादाचें वर्सदान तुमचे तेमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन पावो कर जो जियेतन राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात